आणि सगळ्यात पहिले आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत काय धन्यवाद दिता, कारण त्यांच्यानी काल फॉर्म्युला 4 इंटरनॅशनल कार रेस ही मुरगांव बोगदा हांगासर करपाची आशिल्ली आनी त्यामुळे थंय लोकांचो डिमांड आशिल्लो ती जावं जायना, स्थानीक आमदारूय म्हणटालो जावं जायना आनी त्यामुळे ती तांच्यांनी काल वचून स्वता वचून प्रत्यक्ष पाहणी केली, थंयच्या कावन्सिलर बरोबर उलयले आणि तांच्यांनी एक निर्णय घेतलो की ती थंयच्यान शिफ्ट करप आनी त्यामुळे लोकांच्या डिमांडाचो आदर केल्लो आसा. असे कितले तरी इन्सिडंट आसतले की ज्या वेळाचेर एखादें डिसिजन घेतलें आसत, पण जेन्ना तांकां दिसता आसत की ते डिसिजन जे आसा ते लोक हिताचें ना, लोकांक त्रासदायक आसा, अशा वेळाचेर ते सदोदीत तेंच्यांनी केन्नाच कमीपणान न दवरता सदांच तेंच्यांनी एखादो विशय आसत जाल्यार तो विचार केल्लो आसा. आज आमी मुद्दम आज पत्रकार परिशद जी हांगा आपयल्या ताचो एक उद्देश म्हणल्यार काल आमचे एक्टिविस्ट रामा काणकोणकर हांकां डिस्चार्ज दिलो आनी डिस्चार्ज दिल्या नंतर तांच्यांनी एक वक्तव्य केलें की 2 नांवां, एक आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे टुरिझम मंत्री रोहन बाब खंवटे हांचें नांव तांच्यांनी घेतलें. आता क्रमार जर पळयलो आसत जाल्यार त्या हातून लोकांनी कितलें सिरियस घेतलें हांव म्हाका खबर ना, पण बऱ्याचदा जर आमी पळयलें की ज्या वेळाचेर तेंच्यावर अटॅक जाल्लो 18 तारखेर तेन्ना तेंच्यांनी जो स्टेटमेंट केल्लो त्या वेळाचेर तांच्यांनी वेगळो स्टेटमेंट, म्हणजे त्या वेळाचेर तांच्यांनी कोर्टाक आनी तेका कांय रिस्पेक्ट ना वगैरे वगैरे उलयल्लें. आनी एकूण क्रमार जर पळयलो आसत जाल्यार 18 तारीख जो इन्सिडंट जालो आनी त्या नंतर जेन्ना सोयरू सन ऑफ मोलू वेळीप हांच्यांनी कंप्लेंट फायल केली आनी कंप्लेंट फायल करतकच इमिडिएटली तेचेर एक्शन घेवप जी आसा होम मिनिस्ट्री पुलिसेच्या वतीन ही सुरवात जाली आनी पणजी पुलीस स्टेशनाचेर ते केस रजिस्टरूय केली गेली. 18 तारखेर तांचे CCTVच्या माध्यमांतल्यान जे एक्यूज कोण ते सस्पेक्टीज आसात जे आयडेंटिफाय जाले तांकां पुलिसान अरेस्टूय केली आनी ही अरेस्ट करतकच बरेच वेगवेगळे तेंच्यांनी जे जे कितें सांगिल्लें ते अरेस्ट करपाचें काम सुरू जालें आनी फ्रीलान्स म्हणजे खंयचोच कोणाचोच पॉलिटिकल प्रेशर न दवरता पुलीस डिपार्टमेंट आपलें काम सिन्सियरली करताले. 19 सप्टेंबराचेर परत आनीक 2 एक्यूजचे आनी नांवां येतालीं तांकांय अरेस्ट केली आनी त्या नंतर मागीर वेगवेगळ्या हातूंतल्यान तांच्यांनी जे जे सांगलें ते इन्व्हेस्टिगेशन त्या माध्यमांतल्यान करत गेले आनी ज्या वेळाचेर तांचो स्टेटमेंट घेवप जालो, कारण सुरवातीक 2-3दा प्रयत्न केलो पुलीस डिपार्टमेंट पण तांच्यांनी तो स्टेटमेंट दिवना अनफीट आनी ज्या वेळाचेर ठरलें की इज मेडिकली फीट अशा वेळाचेर तांचो स्टेटमेंट जो आसा तो रजिस्टरूय घेतलोय, त्याची व्हिडिओग्राफी केली आसतली आनी ह्या हातूंतल्यान स्टेटमेंटाचेर तांच्यांनी एक वेगळ्या पद्दतीचें त्या वेळाचेर, कारण ते म्हणटा की तो स्टेटमेंट भायर गेलो, आतां स्टेटमेंट कितें भायर गेलो तो तांकांच खबर आसतली, पण त्या हातूंतल्यान तांच्यांनी मागीर आनी एक सांगलें की एडिशन ऑफ SC/ST एक्ट ट्रान्सफर हो जेन्ना तांच्यांनी आनी एक हें सांगलें त्या वेळाचेर ही केस जी आसा ती सुदेश नायक हांचे कडेन सुपूर्द केल्ली, हेडेड ओवर टू SDOP DYSP सुदेश नायक आनी अजुनूय कांय जे एक्यूज आसात ते अजुनूय तेंची बेल जावना, कांय भितर आसात आनी त्यामुळे एकूण जर पळयलें आसत जाल्यार माननीय मुख्यमंत्री होम मिनिस्टर आसून सुद्दां तांच्यांनी फ्रीलान्स पूर्णपणे ज्या हातूंतल्यान ती केस वचूं जाय त्या पद्दतीन तुम्ही हांव डिटेल वचना, तुमी सगळ्या प्रेसाक पूर्ण खबर आसा, तेजी सॅक्शनय वाचना आनी नांवय वाचना, पण तुमकां पूर्ण खबर आसा की कशा पद्दतीचें इन्व्हेस्टिगेशन केल्लें आसा. मध्यंतरीच्या हातूंतल्यान म्हाका याद हांवें पळयतालो हातूंत की प्रेसाकूय ब्लेम केले गेले, कारण प्रेस हे सदोदीत एक्च्युअल फॅक्ट आसा ते सदोदीत हाडपाचो प्रेस सदोदीत प्रयत्न करता आनी त्यामुळे दिसाक सकाळीं एक सांजेर दुसरें उलोवप इज अ बेजलेस स्टेटमेंट आनी त्यामुळे म्हाका दिसता की ह्या हातूंतल्यान सगळे ज्या तरेन ही ओवरऑल स्टोरी जर पळयली आसत क्रमवार म्हणजे 18 तारीख जे दीस हो इन्सिडंट जालो 18 तारीख तो त्यानंतर काल पर्यंत म्हणजे 23 दीस हो वेगवेगळ्या स्टेटमेंट वेगवेगळे
इन्सिडंट हे सगळे जायत गेले आणि हे करता आसतना पूर्णपणे एज अ सिटीजन ऑफ गोवा म्हणून ताका पूर्णपणे प्रोटेक्शन, कारण ताका त्याची व्यवस्थितपणे ट्रिटमेंट गोवा मेडिकल कॉलेजा भितर आनी कसलोच पॉलिटिकल इंटरफिरन्स न करता हे सगळें केल्लें आसा. आनी सडनली काल भायर सरतकच म्हणजे हांव व्हिडिओ जर पळयलो आसत ज्या दीस ताका मारला ते दिसचो स्टेटमेंट काल सुरवातेक भायर येतकच एक सामको संतपणान आनी अचानक मागीर वेगळेपणान म्हणजे सादारण एक ठरवून एखादी गोष्ट करतात अशा पद्धतीची साधारण ती आम्ही नाटकान पार्ट करतात तशा पद्धतीचं दिसता. म्हणजे सुरवातीक हळू करप आणि अचानक कितें तरी वेगळें करप. आनी त्यामुळे म्हजो डिमांड आसा भारतीय जनता पार्टी गोवा प्रदेश म्हणून ह्या विशयाचेर पुलिसेन मेन रूट कितें आसूं शकता तातूंतलें तें फायंड आउट करचें आनी खरें कॉज जर आसत जें आसा तें तेंच्यांनी समोर दवरचें. कारण विदावट कांयच नसतना बेजलेसपणान एखादो स्टेटमेंट करून भारतीय जनता पार्टीचें नांव आनी सरकाराचें नांव जे बदनाम करपाचो प्रयत्न करता आनी त्यामुळे ताचेर रूट कॉज कितें आसा तें सोदून काडचें आनी तेणे ज्या तरेन कारण एक सकाळी सांजचो दुसरो स्टेटमेंट पुलिसेक एक स्टेटमेंट मारतकच तिसरो स्टेटमेंट मध्यंतरी बायलेचो आनी कितें तरी स्टेटमेंट अशा पद्धतीचें जें कितें आसा हें लोकांची हातूंतल्यान हांसो करून घेवचो न्ही आनी ज्या हातूंतल्यान पुलीस डिपार्टमेंटान पूर्णपणे कोणाच्याच प्रेशराक बळी न पडटा ज्या तरेन इन्व्हेस्टिगेशन केल्लें आसा तें पूर्णपणे इन्व्हेस्टिगेशन तेंच्यांनी एंड पर्यंत वचचें आनी हें करता आसतना ताचो रूट कॉज जो आसा कारण हातूंतल्यान कारण एक एकदां आसता की करता करता बोलतोच कारण ह्या हातूंतल्यान वेगवेगळे विशय आसतले. ह्या 24-23 दिसाच्या इन्सिडेंटान जे कितें गोश्टी आसा ते आमचे मंत्री तातूंतल्यान उलयतले हांव तातूंत वचना. पण क्रमार जे आसा हे जर आमी पळयलें आसत प्रत्येक हातूंतल्यान जाल्यार म्हाका दिसता पुलिसांनी फ्री एंड फेअर अशें इन्व्हेस्टिगेशन केल्लें आसा आनी ताका लागून जो स्टेटमेंट तांच्यांनी काल आमचे मुख्यमंत्री आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे रोहन बापकवटे हांचेर जो तांच्यांनी नांवां कोट केले त्या संदर्भांतलें रूट कॉज जे आसा कितें आसा तातूंतल्यान तें पुलिसांन काडचें आनी तांणी अशा बेजबाबदारपणान बेजलेस स्टेटमेंट करचें न्ही अशें हांव म्हाका सांगपाक जाय. नवीन उलयतलो सुभाष बाबू. एकंदरीत घटना जी घडल्या ताजी निंदा करूंक दिसता ताजेर व्हेरी स्टर्न एक्शन जेणे करून गोमंतके समाजा भितर तो मागीर सोशल एक्टिविस्ट आसली पत्रकार आसली पॉलिटिकल मनीस आसली किंवा सोशल आनी कोणी सोशल वर्कर आसली किंवा एनवायरमेंट असली अशा प्रकारचे इन्सिडेंट जावंक जायना. कारण गोवा इज अ व्हेरी व्हेरी वेल एज्युकेटेड सोसायटी. सगळे बाबतीत वी आर आय वुड से नंबर 1 आणि त्यामुळे लोकशाही पद्दतीन जे आपले कितें विचार आसतात जी आपली कितें भावना आसा ती व्यक्त करपा खातीर वेगवेगळे फोरम आसात. हांगसर ज्या 8 लोकांनी अरेस्ट जाल्ले आसा तांची विचारधाराच वेगळी आसा की समाज केन्ना मान्य करूं शकना आणि त्यामुळे रामा काणकोणकर हाजी आता जी विधान जाली तातूंत भितर आमी सहमत आसा. पण एट द सेम टायम ते मुखार देतानी आमच्या म्हणजे म्हजी कलिग्साची दोन नांव घेवपाची फाल्यां सुभाष शिरोडकराचें नांव घेतलें खंय तरी कितें घडटलें नांव घेतलो परवा आनी खंय कितें घडटलें मागीर मोवीन बाबाचें नांव घेतलें. हे जे अशें नांव घेवपाची जी एक पद्दत सुरू करून पळयतात पळय न्ही जशें आमच्या वर्करान म्हटलां तशें पुलिसांनी खोलवर हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन करचें. बोलविता धनीक कोण आसा बोलविता धनीक कोण आसा हें सोदून काडप खूब म्हत्वाचें. खंयच्याय मनशाचें नांव घेवपाचें आनी ती बदनामी करपाक पळोवपाची. कारण जेन्ना आपल्या कडेन सुसरीत विशय ना हांव कामाक ना पूण जांचे कडेन एखादी अशी विडो संको म्हणजे नॉनसन्स दिसती गोश्टी करपाक आसता आनीक क्रियाशनाचो प्रोग्राम आसना तेन्ना अशा प्रकारची वातावरण निर्मिती करप जेणे करून लोकांची दिशाभूल जावप. म्हणून पयलीं हांव म्हणटा की ह्या प्रकारे घटना गोंयांत घडपाक जायना. गोंय हे शांत स्वभावाचो प्रदेश शांत लोकांचोय प्रदेश आनी म्हणूनच पुलिसांची खूब मोठी जबाबदारी जावन आसा की मुखार वचून हे अशा प्रकारे नामकरण करपाचें हे इन्सिडंट अमको आसा ते हातूंत अमको आसा आनी खंय पूण अमको आसा हे जे आसा पळय तेजे बंद जावपाक जाय.
होल इन्व्हेस्टिगेशन जे आमी जावपाक मेन म्हणल्यार जो इन्सिडेंट घडला सगळ्यांक खबर आसा की भारतीय जनता पार्टी म्हणून आमी डेफिनेटली कंडेम करता. सरकारूय आमचे स्ट्रिक्ट एक्शन घेवन आनी थ्रू आवर होम मिनिस्टर थ्रू आवर चीफ मिनिस्टर आमी घेवन दाखयल्ले आसा की असले इन्सिडेंट जाल्यार इमिडिएट आमी एक्शन घेतले म्हणून. आतां जेन्ना एक्शन घेयला आनी एक्शन घेयला उपरांत जेन्ना एक मनीस हॉस्पिटलांतसून डिस्चार्ज जाता सडनली तेन्ना तेका येवजिता की आपण कोणाची तरी नांवां घेवपाची. इट शोज ए डिफरंट पॅटर्न. म्हणजे कोण तरी फाटल्यानसून शिकवणी दिता आनी ते सगळ्यान व्हडलो हितून म्हण हांव समजता एक मिस्टेक आहा म्हणल्यार हेड ऑफ द गव्हर्मेंट जे डॉक्टर प्रमोद सावंत जे हरशीं सगळे लोकांचे आयकपी आनी तेकाच ब्लेम करता आनी दुसरे कॅबिनेट मिनिस्टर रोहन कावंटेचेय नांव तितून हाडटा. असले गोश्ट्यो जाता तेन्ना खऱ्यांनी तरी डावट आशिल्लो आनी तांकां दिसतालें हे मनशानूच केला जाल्यार इन्स्टंटली ते रिएक्शन जावपाक जाय. अशें हॉस्पिटलांत सुद्दां आसतना उलोवपाक जाता आसतना ना आपण मेडिकली फिट ना म्हणून कितले दीस उलयनासतना रावले आनी उलयतकच डिस्चार्ज जाता आसतना आमचेच आमचेच मंत्र्याचें नांव घेवप म्हणल्यार हें एक तरेन एक्सपोज करता दॅट हें पॉलिटिकली कोण तरी मिसगायड करता. आतां हांव एक सांगपाक सोदतां हांव कित्याक हेजे पयलीं म्हणलां लोकां जाय तशें आमचे मुख्यमंत्री करता. पयलूच आमचे ते रेस जावपाची आसली फॉर्म्युला 4 रोखडे थिंगा वचोन कॅन्सील केली. लोकां नाका आमी करूं ना आनी हो सरकार जे लोकां जाय तेंच सदांच केल्ले आसात दिल्ले आसात. आतां सडनली कोण वर्शन चेंज करता जाल्यार पुलीस फूल इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय. रूट कॉज हेजे ते स्टेटमेंट येवपाक कितें कोण तेजे फाटल्यान आसा कोण हे फाटल्यानसून तेका धाडोवपाक सोदता वा तेजे तोंडानसून वाक्यो काडून बीजेपीची डॅमेज करता बीजेपी सरकाराची डॅमेज करता आमचे मान्य मुख्यमंत्री डॅमेज करता वा मंत्री डॅमेज करता. हेजे इन्व्हेस्टिगेशन सायमल्टेनियसली जावपाक जाय. जे व्यक्तीचेर अटॅक जाला तेणे तिंगा उलयतना आनी तेजे प्रिवियस व्हिडिओ तुमी जाणा सगळे म्हणजे तो सगळ्यांकूच कन्फ्यूज करता. तो एक सायडीक म्हणटा ज्युडिशियरीचेरूय आपल्याक फेथ ना ज्युईजूय कितें कितें ऑर्डर दिता बेल दिता अशेंय ताणें म्हणलेलें आसा. पुलिसेचेरूय तुजो विश्वास ना आनी मागीर सरकाराचेरूय विश्वास ना. जो सरकाराचो होम मिनिस्टर आसा मुखेलमंत्री आसा तेजेरूय विश्वास ना. म्हणजे तुजो विश्वास कोणाचेर. आनी तुमचे हांव समजता जे केस्तांव जाता तूच पयले कोण कोणा नेम केला ते हेजे फुडेंय आपल्या फॉलो करीत रावत रावत एटॅक केल्लो. तूं म्हणटा ते आपल्याक फॉलो करताले हेजे पयलींय केला आनी मागीर दुसरो कलर दिवपाक ट्राय करता. गोंयचे लोक म्हाका दिसता बरे चतूर आसा तांकां खबर आसा सोत कितें आनी सोत कितें सारकें न्हू तें. पूण तेच बरोबर हांव सांगपाक सोदतां इतले स्टेटमेंट येयला तेंचे कडेन सून तेजे घरकान्नी कडेन सून कित्याक तुमी प्रेसान तुमी आहात खरे तुमी सुद्दां कन्फ्यूज जाला आसतले. आनी हो इतले कन्फ्युजन कितें हाडपा जाय. इट इज अ स्ट्रेट फॉरवर्ड क्रिमिनल एक्ट. एक्शन घेवपा जाय. एक्शन घेयल्ले आसा सगळे विदीन रिकॉर्ड टायम अरेस्ट जाल्ले आसा. बाकीचे आमचे ज्युडिशरी पळयतले आमी तरी सगळ्या इन्स्टिट्युशनांचेर ज्युडिशरीचेर सुद्दां डावट घेवपाक लागले मागीर कितें उरतलें. ही इन्स्टिट्युशनां हेच कारणां लागून इंडिपेंडंटली काम करता. प्रत्येक इन्स्टिट्युशन आपापलें काम करता. पुलिसेकूय तेंचें काम करून दी वेवस्थीतपणे इन्व्हेस्टिगेशन करून दी आनी रूट कॉज हे सडन यूटर्न कित्याक मारलो डिस्चार्ज जाता आसतना तेजेरूय इन्व्हेस्टिगेशन जावन दी. आनी आवश्यक जे कोण दवरला ते हिस्ट्री रिकॉर्डर हिस्ट्री शीटर आसा पुलिसेनूय सांगला तांकां सारकें इंटरोगेट करून स्टेटमेंट मागीर सारको येतलो न्ही. जेन्ना प्रेसा वयता तेन्ना तुमी सारके चार्ज जावन स्टेटमेंट करता हे दुसरेच भाशेन एक चित्र दाखयता. आनी म्हाका दिसता हे एक दुसरेच मार्गार व्हरपाक ती प्रयत्न चल्लेली आसा थोड्यांची. हे आमी वचपाक दिवपाक जायना. लोकांनी एका बळी पडपाक जायना. कित्याक वेर इट इज लिगल आनी खूंय एक्शन घेवपा जाय
आमकां सगळ्यांक खबर आसा गोवा इज अ पीसफूल स्टेट. आमकां सदांच पीसफूल उरलेले जाय. लोकां मदें बरे रिलेशन आनी सगळ्यान बरी परस म्हणजे प्रांत गोंय वयता ते आमी सांबाळपाक जाय. हिंगा हें कितें म्हाका खरें समजना. म्हणजे कित्याक हे मार्गाक तांकां वचपाक पडटा ते. एक आहा, एक अंतर खूब आहा. पयले हांव दुसऱ्याय सरकारांनी आसलो, हांव स सरकारांनी काम केल्लो मनीस. आतां खूब बरी कामां जाता. बरी ते थोड्या कडेन पळोवपाक जायना बीजेपी इतलें काम करता. दुसरो स्पीच दिवपाचो आनी आतां क्रिमिनल एंगल रावपाचो झगडीं जाता क्रिमिनल्सां मदें आनी मागीर तितून आमचे वडील आहात तेंचेय नांव हाडप. समथींग व्हेरी बॅड एंड अनथिंकेबल. असलें केन्ना गोंयांत जावना. आमी हे म्हणजे वीक गोंयांनी आनीकूय किल्लोवपाक दिवपाक जायना. तेका लागून हांव समजता तुमी तुमची जबाबदारी सारकी सांबाळून सारकें करेक्ट आहा तें रिपोर्टींग करून लोकांकूय कन्फ्यूज जाला ते तुमी म्हणजे कशें डिटॉक्सिफिकेशन जाता तशें कन्फ्यूज जालें सारकें चित्र दिवचें. ते सारकें चित्र आहा. एक्शन घेयला. क्रिमिनल एक्ट जाला एक्शन घेयला. लेट द कोर्ट्स डिसायड. लेट द लॉ टेक इट्स कोर्स म्हणटा ते भाशेन. यू कॅनॉट बी युअरसेल्फ द जज एंड द ज्युडिशियरी एंड द प्रोसिक्युटर. हे सगळे एक मनीस करना. डिफरंट मनीस आसता एंड दॅट इज हाव द इन्स्टिट्यूशन्स रन. तेन्ना म्हाका तरी खात्री आसा की पुलिसेचेर आमी विश्वास दवरपाक जाय. आमचे होम मिनिस्टराचेर विश्वास दवरपाक जाय आनी तेन्नाच सारकें इन्व्हेस्टिगेशन जातकच सगळे भायर येता. तुम्ही आताच म्हटला की ह्या प्रकरणात बोलविता धनी कोणाचो शोध घेवचो म्हणून. आता ते स्टेटमेंट पळय जाल्यार तेज्या फाटल्यान कोण तरी बोलयता धनी आसा की अशें तुमकां दिसता? पुलिसेर इन्व्हेस्टिगेट करपाक. तो बोलवता धनी कोण असा काही संशय आहे तुमच्यावर? आम्ही कारण तसं ते करत- मुख्यमंत्री म्हणतायत, रोहन म्हणतायत की राजकीय दृष्ट्या प्रेरित आहे किंवा राजकीय वळण आहे त्याला. मग बीजेपी म्हणून असा संशय आहे का तुमच्या? आम्ही आता राजकारण म्हणून राजकारण म्हणून आम्ही सांगताना गेला की त्याचा जर स्टेटमेंट क्रमावर तुम्ही पळयलो तर इन्सिडेंट झाला त्यापासून कालपर्यंत प्रत्येक वेळाचेर वेगळें मांडली. म्हणून त्याने जो कितें काल स्टेटमेंट केलो तो सगळे रूट कॉज जे आसा ते पुलिसांनी सोदून काडचें. आमचो पुलिसेचेर पूर्ण विश्वास आसा आनी एज अ होम मिनिस्टर म्हणून मुख्यमंत्र्यान पूर्णपणे पुलिसेक फ्रिडम दिल्लो आसा. म्हणूनच तर इतले सगळे जाले. जे जे कोर्ट आयडेंटिफाय जाले तांकां सगळ्यांक अरेस्ट केले. तेन्ना अशें सांगू ना की ताका अशें म्हणूना. जें जाल्लें आसा तें क्रमार प्रत्येक हे जो आसा अरेस्ट जाला तेणें जी मागणी केल्या ती पूर्ण केल्या. आनी त्यामुळे आज एक डिस्चार्ज जातकच परत दुसरें इन्सिडंट जाला तेन्ना एक मदीं वयता पुलीस एक दुसरे तरेन अशें जावचें ना. त्यामुळे कितें एक्झॅक्ट तेचें आसा तें रूट कॉज सोदून पुलीस काडटले पूर्णपणे काडचें अशी आमची मागणी आसा भारतीय जनता पार्टीकडून. कारण उगीच खंयच्या तरी कोणाचें नांव घेवन जर राहून सांगलें फाल्यां आनी कोणाचें तरी नांव येतलें, परवा आनी कोणाचें तरी नांव येतलें. अशेंच वचचें काय कितें? सगळ्यांक कन्फ्यूज करप काय कितें? त्यामुळे एक्च्युअल जें कितें आसा तें ह्या हातूंतल्यान रूट कॉज जे आसा ते पुलिसांनी सोदून काडची ही आमची मागणी आसा. तुम्ही हिस्ट्री शिटर म्हणलो सो परत परत ते व्हिडिओ व्हायरल करता की जो हिस्ट्री शिटर निर्मल आसा ताचे बीजेपी कडेन लिंक आसा म्हणून अजूनही ते व्हिडिओ व्हायरल करत असता जेन्ना जेन्ना तुम्ही ह्यो गजाली उलयता तेन्ना. खंयचो व्हिडिओ? एक हिस्ट्री शिटर जो इन्वॉल्व आसा बीजेपीक सपोर्ट करता आणि अशें बी म्हणून व्हिडिओ जो आसा. पळयात ही एक गोष्ट कशी आसा आमी पब्लीक फिगर्स त्यामुळे 500 लोकां भितर 1000 लोकां भितर वावरत येयल्ले आसा. आनी दुसरें म्हणल्यार म्हजी सामकें प्रांजळ मत आसा ह्या कामाक वावरता वावरता केन्ना केन्ना जेवपा सुद्दां वेळ मेळना. माननीय मुख्यमंत्री परिस्थिती आपल्या इलेक्शन लागून आसा. तर काणकोण धरून ते पेडणे आनी पेडणे धरून ते जोजा मोले हे सगळे कवर करता आसतना ते फक्त एकच उद्देश आहा समाजाचो उद्धार करप. आनी त्यामुळे अशा प्रकारच्या गोष्टींक लक्ष घालपाक म्हणजे हें कर आनी तें करा म्हणपाक कोण आसता. आनी हे इश्टिश्ट जे आसा पळय एखादी समजा फाल्यां म्हज्या मिटिंगेक 500-1000च्या मिटिंगेक कोणी एखादी येवन गेलो ताका कशें आसतलें मदीं एक दोन हांगा जाल्लें मडगांव खंय तरी एक कोणाचो बर्थडे आशिल्लो आनी त्या बर्थडे कोण तरी येवन गेलो हे अनिवार्य गेस्ट आसता. आनी लक्षांत घेयात की ह्या लोकांची मनोवृत्ती चडशी आसता की खंय तरी भोंवन लागीं दाखोवपाचें. काँग्रेसाक काँग्रेसी लागीं दाखोवपाचें, बीजेपीक बीजेपी लागीं दाखोवपाचें असता. मानसिकता तशी आसता बिकॉज दे वॉन्ट टू पोज आवर देमसेल्स. कळ्ळें ना? देशान RTI कायदो लागू जाल्यार आयज 20 वर्सां जालीं अशें म्हणून काँग्रेसीन सेलिब्रेट केलो. त्या म्हायती अधिकारान जितले बरे वापर जालो तेजे परस गैरवापरूय जालो. हें प्रकरण त्या गैरवापराचें सुद्दां दिसता.
कित्याक म्हायती अधिकार कशें आतां पळय खंय कितें जालें म्हणून तूं खंय कनेक्ट करप हेचेर आमी कशें सांगतात. कारण कशें आसा की जो एक्ट न्ही, एक्टाच्या संदर्भात बऱ्याच गोश्टी बऱ्याच जाणांनी केल्या आसतल्यो, पूण आमचें म्हणणें कितें आसा की एखाद्याचेर आरोप करचे पयलीं चारदां विचार करपाक जाय. एखादें जर फाल्यां आज कोणाचेर सकाळीं एक सांगलें, सांजचे दुसऱ्याचेर, परवा सांजचो तें चलना. गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक संबंध गोंयचे लोक वळखतात. आनी म्हाका दिसता तो हांवें तुका सुरवातीक कित्याक फोन केलो की एखादें इन्सिडंट, एखादें डिसिजन जर एखादें जालें आसत पण ताका दिसता की हाका ह्या डिसिजनाक लोकांचो विरोध आसा, लोकांक नाका, पण तेणें केन्नाच कमीपणां करूं ना. फाल्यां ताका जर थंय कार रेसींग करूं जाय आसली जाल्यार पावरान करपाकूय शकता, पण तें करूं ना. हांव तुका केवळ हे 2 दीस पयलीं जाल्ली इन्सिडंट म्हणून सांगता, अशें कितले तरी आसतले. कारण म्हाका याद आसा हांव प्रदेश अध्यक्ष आसतना बरेचश्यो अश्यो गोश्टी आसतल्यो की एखादी सांगली की हें बरोबर न्ही, लोकांच्या हिताचें न्ही, केन्नाच तेणें इगो धरू ना. लोक हिताक लागून सदोदीत जें कितें करपाक जाय तें हें गोंयच्या हाका लागून व्यक्तीक लागून केल्लें आसा. आनी तुमकांय अनुभव आसतलो, तुमकां मेळपाचो विशय आसत, गोंयकारांक मेळपाचो विशय, आनी अशा मनशाचेर हाडप आनी तेचेर काडून आरोप करप, ताका कितपत लोकांनी तरी निदान समजूंक जाय की हय अशें दिसूंक जाय न्ही, दिसता खरें दिसता तशें तरी कितें करूं जाय. त्यामुळे उगीच उलोवंक जाय म्हणून उलोवन स्टेटमेंट करून ताका अर्थ ना. त्या स्टेटमेंटाक बेजलेस स्टेटमेंट करून ताका अर्थ ना. त्यामुळे त्याची कितें एक्झॅक्ट खोल चवकशी जी आसा ती पुलिसांनी करची. त्यामुळे म्हणूनच आमी आमचो डिमांड आसा. त्यामुळे उगीच सरकाराची बदनामी, मंत्र्याची बदनामी करची इतलेंच आमचें सांगणें. एकच मिनिट, त्यांनी जो एक प्रश्न विचारला होता व्हिडिओ संदर्भात, जो व्हिडिओ आता पब्लिश होतो त्याचा जो जेनिटो आहे, परवा अमित पालेकरांनी सुद्धा आरोप केलेला आहे की जेनिटोनं गेल्या वेळेला म्हणजे भाजप उमेदवाराला पाठिंबा दिलेला होता, निवडणुकीत भाजपसाठी काम केलेलं होतं, पण जेनिटोला बीजेपीचा पाठिंबा होता का? अरे बाबा, हे आता तो परत मी त्याच्यावर रिपीट करत नाही. बेस्ट बऱ्याच तऱ्हेनं आमचे मंत्री महोदयांनी व्यवस्थितपणे याच्यावर तुम्हाला सांगितलं, आणि त्यामुळे त्याच्यावर मी वैयक्तिक कोणाचं नाव ह्याच्यावर मी का करू, म्हणून मी माझ्या पूर्ण ह्याच्यामध्ये मी कोणाचं नाव पण घेतलेलं नाही. कारण ते नाव सगळ्यांना माहीत आहे. जो इन्सिडंट, क्रमवार इन्सिडंट जो झाला तो सर्वांना माहीत आहे, आणि त्यामुळे वैयक्तिक कोणाचं नाव कशाला. मी आज बसलोय, तो आमच्या मुख्यमंत्र्याचं मंत्र्यांचं नाव घेतलेलं आहे, तो बेसलेस एलिगेशन जे केलेलं आहे त्या संदर्भात पोलिसांनी सखोल चौकशी करायची आणि रूट कॉज काय ते फाइंड आउट करायचं, आणि जी त्यांनी जे काय वक्तव्य केलं त्या वक्तव्याचा निषेध करण्यासाठी आम्ही आज हे करतो. थँक्यू व्हेरी मच. Thank you.